माय डियर यूट्यूब फॅमिली. तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर ते आता न्ही हांव कामाक वचूंक नेसला म्हणलें आनी आज न्ही म्हाका जेवणाची कांय टेन्शन नासलेली. काल आमी थिंगा आउटिंग आसान येवन हांवें तुमकां सांगलेली न्ही हांव चिकन करी करपाचें आहा म्हणून. तर ती हांवें केलेली सांजेर बरे अशे पोटेटोज बिणी घालून आनी ती आमकां सांजेरूय जाली म्हणल्यार रातीय जाली. आनी आतां दनपाराचें म्हजें टेन्शन न्ही तेणें काबार केलें. तर तुमकां दाखयता हांव आमची चिकन करी. ओके, एक पाटी चे गाईज आमची चिकन करी म्हणटा बरे पोटेटोज बिणी घालून केलेले ते हांवें. आनी आतां इतली उरला आनी हे दनपार इज सॉर्टेड म्हणल्यार आमच्या आफ्टरनुनाचें टेन्शन ना. तर आतां हांव सुसेगात आज उठले आनी सुसेगात उठून रेडी बिडी जावन आतां हांवें म्हाजो व्हिडिओ स्टार्ट केला. आनी आतां हांव पिवपाची आहा म्हाजी चाव आनी वयता कामाक. ओके, आनी मागीर कामासान येवन मेळटा तुमकां. हांव न्ही गाईज एक पाटी भायर गेले आनी पोतून भितर येयले. कित्याक जाणा म्हाजे कोट घालूंक भायर गेले तशें न्ही अशें वारें मारूंक लागलें जाणा. तर चिंतले कोट घालता आनी वयता म्हणून. खबर ना आज वेदर केसो आहा तो चोंगूय ना हांवें सकाळींसान न्ही म्हणून. चडशे भायर न्ही बरें वारें मारूंक लागला. तुमकां दिसता की ना खबर ना पूण न्ही बरें वारें मारूंक लागला गाईज. तर चले अशें म्हणटा लेट जालें म्हाका पुतून. आनी अशेंच म्हाजी तकलेन न्ही एक टेन्शन आहा बारीकशें तुमकां सांगता हांव म्हणल्यार कारांक बसून. ओके, कितें टेन्शन आहा तें. वेदर चेंज जावंक लागला गाई. वारें सुटला आनी क्लाउडी आसे. काल टोटली डिफरंट आसलेलो जाणा. हांवें जॅकेट घालून येयले आनी पोतून गरम जावंक लागले. अशें वेदर न्ही वॉर्मूच आहा एक्चुली पूण ते वारें मारताले म्हणून हांव भिले आनी क्लाउडी अशें जालेलें सडनली. तर देखून हांवें जॅकेट घायलें. आतां चड गरम जावंक लागला. आनी कितें सांगतालें जाणा हांव तुमकां ते टेन्शनाचें सांगतालें न्ही. कितें जाणा म्हाज्या व्हिडिओचो टेन्शन म्हणटालें हांव. म्हणल्यार काल आमी आउटिंगाक गेल्लीं न्ही आनी थिंगा बरें आउटिंग बिणी करून आमी येयलीं आनी येवन न्ही मातशें रिलॅक्स जावन म्हणल्यार अशें सांजेर अशें येयलीं न्ही. मागीर रिलॅक्स जावन बिणी मागीर सांजचें कांय आसूंक ना जेवण. तर सांजचें जेवण बिवण रांदलें म्हणल्यार चिकन करी बिणी रांदली. आनी तेजे उपरांत न्ही लेट म्हाजें एडिटींग हांवें स्टार्ट केलो आनी एडिटींग स्टार्ट केलो आनी ते लेट नायट जाली ते कोत्ता म्हणल्यार. कित्याक अशें आउटिंग बिणी केल्यार न्ही मातशें ताका चड टायम लागता बरे भशेन एडिटींग करूंक. तर ते केलें आनी लेट जाल्यार कांय नजो चलता म्हणटा मातशें न्हीद उणी मेळ्ळ्यार. पूण न्ही हे आतां कितें आमी मेहनत कोत्ताचे ताजो फलूय तो मेळूंक जाय न्ही तशें तें. तर राती न्ही हांवें एक्सपोर्टाक घायले सगळे कोन्न आनी तेन्ना जावंक ना तें एक्सपोर्ट. केन्ना केन्ना न्ही मातशें टायम लागता एक्सपोर्ट जावंक. तर हांवें चिंतलें आसूं सकाळीं उठून चयता म्हणलें सकाळीं म्हणसर जायत म्हणलें. आनी सकाळीं न्ही हांव मातशें लेट उठलें कित्याक की सगळें रांदप बिंदप काल रातीच जालेलें न्ही सांजेरूच म्हणून. तर सकाळीं उठून चयता जावंकूच ना एक्सपोर्ट जाणा. मागीर म्हाका टेन्शन जालें. मागीर पोतून न्ही हांवें एक दोन फाटी आनी ट्राय केलें एक्सपोर्ट करूंक तरी पसून आजून जावंक ना गायज. आनी आतां हांवें चिंतलें आसूं म्हूण देवाचेर सोडटा म्हूण. कित्याक की म्हाजे कडेन कांय टायमूय ना. आतां कामाक वचूंक लागला आनी कामाक गेल्या उपरांत न्ही मागीर डायरेक्ट लंच टायमारूच टायम मेळटलो. आनी जर तेन्ना ट्राय करून जाता जाल्यार हांव घालतलें व्हिडिओ आज. नाजाल्यार चया म्हणटा कशें जाता. ओके, तर हेंच टेन्शन आसलेलें. आनी पात्रांव म्हाजी खबरो आयकता थिंगा बसून न्ही रे. मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम सगळी बरी आसतली. आतां हो वीक केसो वयतलो कोडची ना. मंडे येयला न्ही सबकोन फ्रायडे येतलो कोडची देखून ना. तशें तें आतां काल एक संडे गेला आतां रोखडो पोतून संडे येतलो. दीस फास्ट धांवते फास्ट. तर आतां चड खबरो जाली म्हणटा. आतां हांव न्ही तुमकां सांजेर मेळटा कामासान येवन. ओके, बाय. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. आतां कामासान येवन फ्रेशन अप बिणी जावन न्ही आनी व्हिडिओ स्टार्ट केला आतां. तर आज न्ही बरी मजा जाली हा आजच्या व्हिडिओची. आज हांवें घायलाचे तो आउटिंगाचो व्हिडिओ तेजी म्हणटा हांव. सकाळीं तुमकां सांगलेलें न्ही तें जायना म्हणून. पूण एट लास्ट न्ही मागीर दनपारा अशेंच जालें तें आनी मागीर जालें तशें हांवें घायलें व्हिडिओ. ओके, तें देखून तुमकां दनपारा मेळ्ळो आसतलो आज तो. आनी हांवें न्ही लास्टाक होप सोडलेलो देवाचेर सोडून सोडलेलें. देवाची विश आसल्यार जातलें आज अपलोड करूंक ना जाची ना म्हणलें. आनी फायनली जालें तें म्हाजें दनपारा अशें. म्हणजे कालचो व्हिडिओ आहाचे म्हणल्यार हाय स्ट्रीट टुराचो. तितून न्ही कोणें कमेंट केला की आमी जेन्ना भायर अशें हें कोत्ताचे भायर आउटिंग म्हणल्यार
माझे डब्बो हिंगा घाण पडला आता धुयतले हांव ओके. तर आमी जेन्ना भायर अशें हे दाखयतायचे म्हणल्यार अशें भायर आउटींग बिणी कोत्ताय तेन्ना तुमकां बरें लागता हूंय. तर न्ही म्हाकाय एक्चुली न्ही तशेंच बरें लागता करूंक जाणा भायर अशें भोंवन बीन तुमकां दाखोवंक आनी न्यू प्लेस बिणी दाखोवंक जशें आजचे व्हिडिओन हांवें कशें दाखयलां ते आमी हिंगा आउटिंगाक गेली आनी तुमकां दाखयला एक न्यू प्लेस अशी ती आमकांय न्यू आसलेली खरें म्हणल्यार ओके. तर म्हाकाय बरें लागता पूण कितें जाणा हांव हेल्पलेस आहा गायज म्हणल्यार वीक डेजान तर हांव खंय वचकना न्ही तुमकां खबर आहा आमचें काम आसता आनी तेंच दाखोवंक पडटा म्हणल्यार रांदपाचें आनी कामाक वयपाचें येवपाचें तुमी अंडरस्टँड जाताय न्ही तशें तें. तर आनी जितलें मातशें जाता न्ही तितलें हांव ट्राय कोत्तलें अशें आउटींग बिणी कोन्न तुमकां न्यू प्लेसीस हांवूय एक्सप्लोर कोत्तलें आनी तुमकांय दाखयतलें ओके. तर आतां न्ही जाला म्हाजें कॉफी टायम तर कॉफी पिता. हॅलो गुड इवनिंग कशे आहे तुम्ही. आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे. सो आता झाली आमची कॉफी टाइम इवनिंग. वय कॉफी टाइम कॉफी आणि टोस्ट. कॉफी आणि टोस्ट या. आनी हे पायनएप्पल न्ही म्हाका कातरूंक जाय 2-3 दीस आसान अशेंच पडलेले आहा तेका कातोतले आनी पात्रांवन आज न्ही मॅश मेलन कातरलो हांवें. साडीन पिठा हाडले ते हाडलेले तेन्नाच पिकलेले ते ते आता आनी दवरून न्हू आनी हे जाले ते हय जायते उडोवपा पडले ते तो गेले उडोवपाक. वय आनी ते एक केला तूं दोगांक दवरला थिंगा पयलीं मागीर हात मारताले हाडले. हांवें मातशें दार उगडला गायज. दार उगडले तशें न्ही बरें अशें थंड वारें येवंक लागला आनी बरें लागूंक लागला ते तुमकां दिसता आसतलें न्ही पानां बिनां सगळीं हालूंक लागलाय. तर बेस्ट एक्सपिरियन्स आसा जाणा. पूण न्ही म्हाका भिरांत दिसता आमचे दारचे चड वारें आसलें न्ही वचून डायरेक्ट बँग जाता जाणा डाम करून तेजी मातशी भिरांत दिसता. तर एक म्हाका आमकां न्ही हिंगा स्टॉपर कितें काय लावंक पडटलो नाजाल्यार न्ही ही अशें उक्तें दवरूंक मेळची ना एवरी नाव एंड देन आमकां वारें चड आसल्यार. आज वारें चड आहा म्हणून म्हाका मातशें भिरांत दिसता. हांव चिंता हिंगा न्ही चॅर लाव म्हणून ती आयडिया बरी आसतली. हाडटा हांव चॅर. आनी आज हांवें न्ही हे टी शर्ट फर्स्ट टायम घायला. हे हांवें प्रायमाकाक हाडलेले गेले फावटी आमी शॉपिंगाक गेल्लीचे तेन्ना बरें आहा लायट गरमेन घालून न्ही बरें चॅर वत्ता पुश कोन ती हेवी आनी म्हाज्या हातीसान जायना अशेंच म्हाजे हात दुखताय म्हणल्यार एक हात रायट सायडीचो दुखता न्ही तुमकां खबर हांवें सांगलेलें पयलीं स्लो व्हरूंक लागला ते गायज धक्को मान पुश कोन पात्रांक सांगता आसलेलें पूण तो कॉफी पिता न्ही मागीर ताका बेश्टेच कितें डिस्टर्ब करूं म्हणून आसूं म्हणलें ओके. पिया म्हणटा कॉफी आमची ओके. आनी तुमकां न्ही आज हांवें व्हिडिओन ते प्लेस दाखयलाचे कशी लागली कॉमेंट करून सांगा अशी लागला ते प्लेस म्हणल्यार म्हाकाय आयडिया मेळटा न्ही तुमकां म्हणल्यार हांव कितें दाखयता तें तुमकां लायक जाता ना जाता तो त्या हिसपान मागीर हांव फुडेंचें प्लॅनिंग करूंक जाता तशें तें म्हाका मातशें सजेशनूय दियाय ओके न्ही रे. मग त्या हिसपान आमी आमचें आउटींग प्लॅन करूंक जाता न्ही तशें तें. आतां कितें जालें जाणा हांवें त्या दारा फुडें न्ही चॅर लायला म्हणल्यार दार बँक जावंक कितें पडना म्हणून पूण हे दार आहा तें आमचें दुसरें ते बँक जाले डाम कोन्न. तर आतां हांवें परतून दुसरी चॅर हिंगा लायला दाराक आनी हिंगाच बसला सुसेगाद आनी वारेंच हे गायज नायस बरें वारें मागलाय पात्रांव. आनी टायम से आहे गायज 7 जावंक येयलाय ओके. आनी आतां चाव बी पिवन जाली कॉफी बिफी आनी आतां कितें करूं चिंतूंक लागलां. वेदर न्ही गायज खरेंच चेंज जावंक लागला कित्याक जाणा आतां हांव भायर येयलासे आनी भायर न्ही अशें उबें रावल्यार थंड वारें मारूंक लागलें अशें थंडी लागूंक लागला नाजाल्यार अशें जायनासलें सद्दां जाणा भायर अशें गरमूच आसतालें पूण आजचे मातशें थंडी लागूंक लागला. तर गोडेक न्ही वेदर चेंज जायत चे आतां ह्या विकेंडान वेदर कसो आसता तो ओके. तर हांव कितें केलेलें जाणा म्हाजे प्लांटांक चोवंक अशी खबर घेया म्हणलें चे गायज दिसता तुमकां. आनी तुमकां न्ही म्हाका कितें सांगूंक जाय गायज चे म्हाका न्ही प्लीज हे हेल्प कोराय ते हे न्ही म्हाजे प्लांट हांवें हाडलेले ते आनी बरें दिसताले जाणा ते सगळे न्ही हे गरमी इतली पडली जाणा ह्या दिसांनी सगळे सुकून गेले. आमी उदीक घालताली अशें ना की आमी उदीक घालनासलेली उदीकूय घालताली रेगुलरली. हांव इसोल्यार न्ही पत्रांव घालतालो नाजाल्यार केन्ना केन्ना पलूय घालताले तरी पसून ते सगळे न्ही ड्राय जाले गायज. म्हाका खबर ना कितें कशें जालां तें. हे सारकें आहा हे न्ही 1-2 अशें हेजेय ड्राय जालेले पूण तरी पसून न्ही ओके आहा हे. आनी हे आहा ओके अशें मातशें 1-2 हेजेय ड्राय जाला पूण ओके आहा.
पूण हे न्ही चड ड्राय जाला गायज. हांवें इतले उडिकान न्ही हे प्लांट हाडले आनी अशें सुकून गेले न्ही म्हाका बरें लागची ना. तर म्हाका न्ही हेल्प कराय तेका हांव परतून हांव कशें हें करूं म्हणून रिवायटलायज म्हणपाचें. तर म्हाका सांगाय ओके कॉमेंटान हांव कितें करूं म्हणून तेका. ओके तर चला आतां भितर वयता कित्याक जाणा हांवें हे हाफ स्लीव घायला आनी थंड वारें मारूंक लागला तो थंडीक लागूंक लागला. तो भितर वयता आनी न्ही माड्यार हे हाय कापणां हाय थोडी घडी मान दवरपाची म्हणजे फोल्ड करून ताका जाग्यार घालता. ओके पयलीं हिंगा दार लायता दार उक्तें आहा. आतां हांव माड्यार येयला आनी थोडीशीं कापणां हाय ती फोल्ड बिल्ड कोत्ता आनी जाग्यार मारता म्हणलें. आनी आजचो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगा सेंड कोत्ता आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन. टील देन टेक केअर अँड बाय. ओके.